नमस्कार माझ्या मोगाळ इश्टानो, तुमकां सगळ्यांक प्रीतीज गोवन डिलायट्स आमच्या यूट्यूब चॅनलार स्वागत आसा। आयज आमी करया सुक्या सुंगटाची किसमूर। त्याच्या खातीर हांवें हांगा 1 कप बारीक सुकी सुंगटां घेतल्या। ही सुंगटां आमी बरे पैकी उदकान 2-3दां धुवन घेवया आनी हितूंतले आमी सगळें उदक अशें पिळून घेवया। उपरांत कायलीन हांव 2 चमच तेल घालून घेता। तेल बरे पैकी गरम जातकच हांवें हांगा 2 हिरव्यो मिरच्यो अश्यो लांब चिरून घालता। उपरांत हातून आमी 1 चमच आले लसुणाची पेस्ट घालून घेवया। या धाडून सुद्दां घातल्यार जाता आले लसूण आनी एकदां आमी बरें तळसून घेवया। उपरांत हांवें हांगा 1 मोठो कांदो असो बारीक चिरून घेतला, तो आमी हातून घालून घेवया आनी तोवूय एकदां आमी बरो तळसून घेवया। तातूंत मागीर हांव 1 टमाट असो बारीक चिरून घेतला, तो घालून घेता आनी तोवूय आमी एकदां बरो असो तळसून घेवया। कांदो टमाट बरे पैकी मोव जातकच हातून हांव पाव चमचो हळदीचो पिठो घालता, 1 चमचो सुके कोथमिरीचो पिठो घालून घेता, 1 चमचो हातून गरम मसाला घालून घेता आनी पाव चमचो हातून हांव सुके मिरसांगेचो पिठो घालून घेता आनी हे आमी एकदां बरें मिक्स करून घेवया, एकदां बरें तळसून घेवया। उपरांत हातून आमी ही सुंगटां घालून घेवया, सुकी सुंगटां ती एकदां अशी मिक्स करून घेवया। तातूंत मागीर आमी अर्दो ग्लास उदक घालून घेवया, उदक चड घालून घेवं नाका। तातूंत मागीर आमी चवी पुरतें मीठ घालुया आनी तें एकदां मिक्स करून घेवया। हातून मागीर हांव थोडीशी बारीक शिनलेली ओली कोथमीर घालून घेता। हातून आमी थोडीशी सोय घालून घेवया। उपरांत हातून तुमकां जाय जाल्यार 2 भिंडाची सोलां सुद्दां घातल्यार जाता आनी हें घालून आमी एकदां बरें मिक्स करून घेवया आनी 5 ते 10 मिनटाक लागून आमी हें बरें शिजोवन घेवया आनी हातूंतलें आमकां सगळें उदक आटोवन घेवपाक जाय। हें पळया, अशे पद्दतीन आमचें हें सुंगटाची किसमूर खावपाक तयार आसा। ही खावपाक खूब म्हटल्यार खूब रुचीक लागता। ही रेसिपी तुमी एकदां मुद्दम करून पळयात। जरी तर तुमकां रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज डू नॉट फॉरगेट टू लायक, शेअर अँड सबस्क्राईब माय यूट्यूब चॅनल। अशीच एक नवी रेसिपी घेऊन परत मिळूया। टिल देन कुक विथ जॉय अँड शेअर विथ लव। मोग आसूं आनी देव बरें करूं।